बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण हाका तुमकां समेस्तांक सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान नमस्कार आणि मोगाचो येवकार. आज जुलय महिन्याची 30 तारीख सदाकाळाचो 17व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार आज जावन आसा. आणि आज पवित्र सभा भगवंत पेद्रू क्रिस्तलोक धर्माध्यक्ष तशेंच दोतोर हाचें स्मरण करता. तशेंच आंतरराष्ट्रीय इश्टागतीचो दीस आनी वर्ल्ड डे अगेन्स्ट ट्रॅफिकिंग इन पर्सन्स हो दीसी आज आमी स्मरण करता. मगाचें न्हू देवाचें उतर आयकोंक आमकां आमी तयार करया. हें देवाचें उतर आयच्या दिसाचो नियाळ पुरक करचे दिशेन आमी आयकत आसतना आमचें चित आनी मन ह्या देवाच्या उतराचेर आमी कंसून दवरया. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पराचें हें उतर जेरेमियाक पावलें. उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर, थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. हांव देवून कुंभाराच्या घरा गेलो, थंय तो चक्राचेर आपलो वावर करतलो. तो करतलो ते मातयेचें आयदन ताच्या हातांत पाड जालें. देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. इस्रायेलाच्या घराण्या, हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना, उलयता तो सर्वेस्पर. जशें कुंभाराच्या हातांत माती, तशें इस्रायेलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक बरो शिक्षक आपल्या भुरग्यांक शिकयता. थियरी आनी प्रॅक्टिकल म्हणून आमी सांगता. जे कितें तो थियरी रुपार शिकयता तो प्रॅक्टिकल रुपांत ताची जाणवाय सोडोवच्या खातीर थोडी उदाहरणां वा त्या वस्तूक नीज वस्तूक ते आपोवन व्हरता. जर एका शिक्षकान उदाहरणेक एका अस्ती विशयांत समजोवन दिली म्हूण चिंतया. भुरग्यांक तें समजनातल्या वेळार जर तसो शिक्षक एका हस्ती लागीं विद्यार्थींक भुरग्यांक आपोवन व्हेलें तर ती क्लास तांकां बरी समजता. पूण हें निदर्शन आमकां बायोलॉजी वा विज्ञानांत चड समजोवंक अर्थ जाता. विज्ञानांत जायते आमी शिकता, जायत्या विशयांनी आमी शिकता, पूण जायत्यो संगती आमकां समजनात. पूण केन्ना आमी लॅबोरेटरीक वेता आनी ती जर प्रॅक्टिकल रितीन भुरग्यांक समजयता तेन्ना भुरग्यांक तें समान तकलेक रिगता आनी हाचो अर्थ बेगीनच्याक विसरना. ते लिसांव जायत्या तेंपा पर्यंत भुरग्यांच्या मोतींत उरता आनी तीं जिरवोंक शकतात. मोगाच्या भावा आनी भयणी, भविष्य आज जेरेमिया प्रवादी एका बऱ्या शिक्षका बरी जाता. जेरेमियाक सर्वेस्पर देव एका बऱ्या शिक्षका बरी प्रॅक्टिकल क्लास खाण घेता. आनी त्या देखून तो जेरेमिया म्हणटा, वच कुंभाराच्या घरांत वच आनी ती तो कितें करता पळय आनी तेन्ना तुका हांव एक शिकोवन दिता. देवाचें उतर आयकल्लो जेरेमिया थंयसर वेता आनी थंयसर कुंभार चक्राचेर व्हील म्हणटा ताचेर आयदनां करनासलो आनी आयदन करता आसतना फरमासान आयदन फुटलें आनी कुंभारान ती माती खाण परथ्यान उडयली, गुड्डायली, मळ्ळी
आनी परत्यान आनी एक आयदान ताका कशें बगता गमता तशें आयदान ताणें तयार केलें. मातयेन कुंभारा कडेन शीन उसारूंक जायना. मातयेन कुंभारान म्हाका कित्या मोडकी केली, म्हाका कित्या कोळसो केलोय, म्हाका कित्या कुंडलें केलें, म्हाका कित्या थाट केलें म्हणलें सवाल विचारूंक जायना. कित्याक मातयेक तें सिलेक्शन करची कॅपॅसिटी ना, ताका हक्क ना. मातयेक कुंभारान हांव करतां तें कर आनी उलटा जायना. माती केदिंकच म्हाका कोळसोत्त जायचे, म्हाका असलच रूप आसायचे म्हण सांगूंक जायना. कुंभाराक कितें गमता, कितें सुचता तें तो करता. आनी मुंदरसून सुर्वेस्पर म्हणटा, इस्रायल म्हज्या हातांत अशें. मातये बरी. इस्रायलाक हांव अशेंच जायचें तशेंच जायचें म्हणलें हक्क विचारचें हक्क ना. कितें ताका जाता तशें करता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, उडास दवरया, सर्वेस्पर देव इस्रायलाक नाश करिना. ही विल नॉट वेस्ट एंड ही विल नॉट डिस्ट्रॉय. हर एक माती ताका भोगता तशें एक रूप दिता. पूण देवाची विंसवणू विंसणार आनी ही विंसवणू आमी समजल्यार मात्र देवाचें उतर, देवाची महिमा, देवाचें योजन आमकां समजता. ना जाल्यार आमकां देवाचें योजन समजना आनी आमी सट्टाव जावन चिंताव, म्हाका कितें अशें केलां, म्हाका कितें तशें करूंक ना. इस्रायला बरें आमी चिंताव आनी सूख करता. म्हाकाच्या भावा आनी भयणीनो, थोडे फावटी हांव चिंता, आमी कुंभार जावंक प्रयत्न करता. माती आमी जाल्यार आमी कुंभार जावचे प्रयत्न करता आनी वी बिगीन टू डिक्टेट गॉड. आमी चुकता आनी हें आमकां सांगता. मोगाच्यो भावा आनी भयणीनो, भविश्य जेजूय असलेंच एक चिंता पळय. मत्तेवाच्या वांजेलांत अध्याय 6 वळू 20 आनी 25 थावन मुखार आमी वाचल्यार आमकां थंयसर आयको मेळटा. लेका व्हरतो हुस्को थंयसर आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा, कितें तुमी जेवचें, कितें खावचें, तुमच्या कुडी विशीं कितें न्हेसचें, हें पुरा तुमी चड चिंतात. आमी आमचें जेवचें घालता. हांवें अशें जायचें, हांवें तशें करीचें, हांवें हें आपणायचें, तें गरजेचें, हें मोडीचें, तशें करीचें. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हांव सुकुंबार जालो जाल्यार देवाक खंय आसा अवकाश? Where is the role of God in my life if I become God for myself? देवाक देवाचें काम करून सोडूंक जाय आनी आमचें काम आमी करूंक जाय. केन्ना आमी देवाचें काम आमी करूंक प्रयत्न करता, आमी आमकांच नाश करता आनी संवसाराचो विपाड करता. पळया आज संवसाराचेर दिश्ट मारया, कसो आसा संवसार. खंयसर आमी येवन पावल्या. एक वायरस आमच्या संवसारा भोंवती भोंवता आनी ताका कशें कंट्रोल करचें म्हण आमकां कळना. थोडे म्हणटात 2 वर्सां जातलीं, थोडे म्हणटात 3 वर्सां जातलीं. एक वॅक्सीन सोदून काडूंक ती पिडा गूण करूंक आमच्यान साथ दिना. दोळ्यां दिसना तसलें एक वायरस. आमी हर एकलीं भियोन दिसा कितले फावटी हात धुता, खलें पुरा करता, मास्क घालता, पुरा करता. भियान म्हणले बरी आमी जियेता. मोगाचें न्हू, भविश्या आमी आमचेंच करूंक गेल्यार असलें एक सन्निवेश जायते फावटी आमच्या मुखार येता. देव आमकां शिरापता म्हणून हांव सांगना, पूण आमीच आमच्याच जानव्यान आमच्याच स्वतंत्रतान करता आनी अशें आमचो संतोश आमी नाश करून घेता आनी आमकां कितें जाय तें आमकां कळना. म्हाका अर्थ संदेश
भविष्य आज प्रॅक्टिकल निदर्शन दिवन देवान आमचे मुखार दवरला. कुंभाराचें खाम कुंभारच करून दी. माती आमी मातये बरीच जावं. उडास दवरया मोगाच्या भावांनी भयणीनो. सिंजच्या बुधवारा गोबोरू आमच्या खोपालाचेर घालतना याजकान म्हणची ती उतरां. यू आर डस्ट, टू डस्ट यू विल रिटर्न. तूं जावन आसाय धुळीक धुळू, धुळीक तूं फाटीं येतोलय. त्या धुळीक देवान आज मोल दिलां. एक कुंभार जावन त्या धुळीक आज एक अस्तित्व दिलां. देवान त्या धुळीक आज एक रूप दिलां, एक नाव दिलां, एक मान दिलां, एक गौरव दिलां. आनी हो होगडावंक आमी फावो न्ही. देवाक आमी अर्गां दिवया, देवाक आमी दिन वसुया आनी एका बऱ्या आयदना परी देवाची बेसांवां, देवाची योजना आमी दोनी हातांनी धरया आनी मुखल्यान जिवीत आमी जियोवचे प्रयत्न करया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज बरेस्कार देवा बाळो जेजूक मान कसो दीस जावन आसा. तरी एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी बाळो जेजूचें नवें करूंक आमकां आमी तयार करया. मोगाचें न्हू, जायते फावटी आमी बेजारान आसता. एक्सपेक्टेशन इज द प्रॉब्लेम. आनी आमी जिवीत एक्सपेक्टेशनाचेरच बांदून हाडटा. आज तुमी म्हणटा हांव कुंभार, तूं माती, पूण तुका कितें गरजेचें तें हांवें येवजन केलां आनी तें हांव तुका दितां. तर आयच्या दिसा देवाचेर पातयेवन, देवाच्या योजनाचेर पातयेवन तूं आमकां कितेंच पाड करिना, आमचो नाश करिना, आमकां बरेंच आशेता. म्हणल्यार त्या उद्देशान जियोवचें जिवीत आमचें जावं दी. देवाचेर पातयेवन बरवोशान आमी जियोवंक जेजू बाळाक आमकां आदार दिवन म्हूण आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. जायती आमी योजना आमी घालया. ही योजना देवाची योजना जावं दी. देवाक मेस्वंची योजना जावं दी म्हूण आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे
आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांणी देवाच्या उतराचेर आमकां अपुरबायेचो नियाळ दिला. तुमची नांवीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. तशेंच आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन अश्विनी कुटिन्ना बेंगलोर तावन, कॉन्ड्राड मिनेझस अमेरिका तावन, ऑर्विन फेर्नांडीस कुवेट तावन. जल्म दिसाची शुभाशय तुमकां. तुमचे जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी. देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळया. मोग असो.